आमकां सगळ्यांक आनंद जाला, खुशी जाल्या. तरी ह्या वार्डाचे नगरसेवक म्हणजे आमच्या वार्डाचे नगरसेविका छाया सैरू कमरपंत हांकां आनी हांच्या ह्या वार्डातल्या लोकांक उमेद जावप साहजीक. मागता तांचे कडेन ह्या वेळार सगळ्यांक येवकार दिवपाक. नमस्कार. या वार्डाची नगरसेविका या नात्यान आयच्या व्हड सुवाळ्याक तुमच्या मुखार उबें रावपाक म्हाका चड खोस भोगता आनी अभिमानी दिसता. पुराय काणकोणचो असो व्हड आनी प्रशस्त प्रकल्प आमच्या वार्डान उबो रावता ही गजाल काणकोणकारा बरोबर आमच्या वाड्यातल्या सगळ्या लोकांकय व्हडपण. आयच्या ह्या कृषी भवनाच्या नव्या संकुलनाच्या पायाभरणीच्या सुवाळ्याक मजेर उपस्थित आशिल्ले मुखेल सोयरे, गोंय राज्याचे भौमानीस मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां पयलीं येवकार दिता. प्रकल्प मंजूर करून स्वता ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावन आमची उमेद वाडयली म्हूण तांचें हांव काळजांतल्यान स्वागत करतां. तशेंच गोंय राज्याचे मानेस्त उपमुख्यमंत्री तशेंच कृषी मंत्री श्री बाबू कवळेकार हांकांय आमच्या काणकोण विशीं खूबच आपुलकी. प्रत्येक वेळार ते पयलीं आपली हाजेरी लायतात. खात्या मार्फत प्रकल्पाक मंजुरी दिवपाक ताचोय खूब मोलाचो वांटो आसा. ह्या सुवाळ्याक सर तुमचें स्वागत करता. आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय विधानसभेचे माननीय उपसभापती श्री इजदोर फर्नांडीस हे सदांच काणकोणकाराच्या लोकांच्या विकास कामां करपाक वावुरतात. तांच्या प्रयत्नान हालींच पालिकेत कितलींशींच कामां मंजूर जाल्यात आनी ताच्या प्रयत्नान हो प्रकल्प जाता हातूंत मातीर उबा ना. सर तुमकां ह्या वेळार खास येवकार. मचेर आशिल्ले आमचे आदले माजी आमदार श्री विजय पायकर हांकांय स्वागत करपाक उमेद जाता. पालिके विशीं ते सदांच विचारपूस करीत आसतात. काणकोणच्यो धडाडीच्यो पालिकेच्या नगराध्यक्षा सौ नितू समीर देसाई हांचें हांव ह्या वेळार स्वागत करतां. शेती खात्याचो प्रकल्प सुरू करपाक कृषी खात्याचे संचालक नवीन आफोंसो हांचें हांव खूब मोठें हातूंत हांचें खूब मोठें काम आसा. सर तुमच्या कामात यश आयलां ह्या वेळार तुमचें हांव हांगा स्वागत करतां. तशेंच एग्रीकल्चर ऑफिसर तशेंच स्टाफ हांकांय हांव स्वागत करतां, हांचेंय स्वागत करतां. अशेंच सगळ्यांनी नांवां घेवपाक वेळ लागलो तरी मुखार आशिल्ले सगळे मानेस्त उपनगराध्यक्ष, नगरसेवक, पंच, सरपंच, माजी नगराध्यक्ष, सगळे पदाधिकारी, प्रेस मिडिया, ज्येष्ठ नागरिक, महिला आनी सगळ्यांक उपस्थित आसल्याने स्वागत करता. परत एकदा हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक स्वागत करून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. फुलां कोणाचीच नसतात पण फुलां मात सगळ्या खातीर आसतात. सगळ्यांक सारकोच सुगंध दितात, सुवास दितात. आपलो दुस्मान असलो तरी लेगीत आणि त्याच आनंदान दितात. त्याच आनंदान आमी फुलांनी उगडतात. शेती खात्याचे स्टाफ मागता नवीना विनय तुटकी हाजे कडेन तांणी मुख्यमंत्र्यांक फुलांनी येवकार दिवचो. दीक्षा नायक मागता तांणी उपमुख्यमंत्र्यांक फुलांनी येवकार दिवचो. आनी सौरभ कामत हांचे मागता तांणी आमदार आनी उपसभापती उजोबा फर्नांडीस हांकां फुलांनी येवकार दिवचो. तशेंच मागता नवीना आनी दीक्षा कडेन मातशे वयल्या सगळ्या मानेस्तांक फुलांनी येवकार दिवचो. सगळ्यांक रोमांचीक आसा ह्या प्रकल्पाची जाणून घेवपाची. ह्या प्रकल्पाक आसा कितें तशें जण एकल्याक जायत आसा तें आमी सांगचे परस मागता संचालक शेती खात्याचे संचालक आफोस राजे कडेन तांणी ह्या वेळार आमकां प्रकल्पा विशीं थोडक्यात म्हायती दिवची.
आयच्या समारंभाचे मुखेल सोयरे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाबू कोळेकर, ऑनरेबल डेप्युटी स्पीकर and MLA Isidore Bob Fernandes, chairperson, councillor, Jackson LJ Airport, engineer, radio, MD आणि मोगाळ हांगा हाजीर आशिल्ल्या भयणांनो आनी भावांनो, आयज या ZDO ऑफिस कृषी घर काणकोण हाचो बुनयादीचो फातर आमी बसयल्लो आसा. पयलीं खूब वर्सां फाटीं हें ऑफिस मडगांवच्यान चालू आसलें हांगासर. उपरांत गेलीं 50 वर्सां सुमार एका प्रायवेट घरांत 4 रस्त्यार हें ऑफिस चलतलें. तेन्ना म्हजी भरती ह्या ऑफिसान जाली. म्हजो कॅरियर हांगच्यान सुरू जाल्लो एसिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर कसो. उपरांत गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्सांत आमी भितर सरले आनी थंयच्यान आमी शेतकाराची सेवा करूंक लागले. आनी आयज हो उमेदीचो दीस म्हणल्यार आयज ह्या कृषी घर काणकोणच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसाचो बुनयादीचो फातर आमी बसयला. ताची इल्लीशी म्हायती म्हणल्यार खूब वर्सां फाटीं हे लँड एक्वायर केल्लें. सुमार 7,000 स्क्वेअर मिटर हो हांगासर जागो आसा. आनी ह्या प्रकल्पाक ग्रावंड प्लस 2 फ्लोर आसतले. ग्रावंड फ्लोरार आमचें गॅरेज आसतली, प्लस मेकॅनिकल कल्टिवेशन सेक्शन आसतलें, जंय आमी ट्रॅक्टर पावर टिलर भाड्याक दितले. तशेंच सेल पॉयंट आसतलो, जे जाग्यार आमी बियाणे विकतले, जे जाग्यार आमी कलमां झाडां विकतले. तेच परी फर्स्ट फ्लोरार आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आसतलें, जी आमचे ZDO ऑफिसर आनी दुसरो एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ बसतलो. आनी सेकंड फ्लोरार आमचें ट्रेनिंग हॉल आसतलें, जंय आमी शेतकऱ्यांक एकठांय येवन वेगवेगळे विशयांचेर ट्रेनिंग दितले. आनी अशी खुबशे माहिती, तांत्रीक माहिती आमी शेतकऱ्यांक थर्ड फ्लोरा वेल्यान दितले. इतलेंच न्हय, ह्यो ताचो पयलो फेज आसा. दुसरो फेज जो आसा तो हांगाच येता, जंय आमी शेतकरी बाजार, फार्मर्स बाजार, फार्मर्स मार्केट सेकंड फेज हांगा सुरू जातलो. त्याच बरोबर थंयसर स्टोर हावस आनी कोल्ड स्टोरेज हेवूय त्या प्रकल्पांक आसतलें. अशे तरेन हो 3 crore 6 lakhs 3.06 lakhs 6 crore हाजो एस्टिमेटेड कॉस्ट आसा. एका वर्सा भितर सोडपाचे आमचे प्रयत्न चालू आसात. ह्या प्रकल्पांतल्यान कृषी घरांतल्यान आमी शेतकऱ्यांची अदीक मोगान आनी अदीक उमेदीन सेवा करतले म्हूण आमी आज बाळगिता. देव बरें करूं. नगरपालिकेत सगळ्या वांगड्यांक बरोबर घेवन जी विकास कामां केल्यात ती हालींच आमी पळयल्यात. इमारतीचो बुनयादी फातर बसोवपाची कार्यावळ हालींच जाल्या. आनी अशी सुमार 35 कोटीची कामां केल्यात. आनी अशा वेळार पयले नागरीक काणकोणच्यो नगराध्यक्षा ह्या वागार मॅडम मागता उमेदीचो नितू देसाय हाजे कडेन तांणी ह्या वेळार आपले उलोवप करपाक. नमस्कार. आजच्या या कृषी भवनाच्या फाउंडेशन स्टोनाच्या कार्यक्रमात हांगा उपस्थित असले आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसेच आमचे उपमुख्यमंत्री, तसेच कृषी खात्याचे मंत्री श्री बाबू कोळेकर, तसेच आमचे गोंय राज्याचे उपसभापती, तसेच आमचे आमदार श्री इस्दर फर्नांडीस सर, तसेच हाजेर उपस्थित असलेले आमचे काउन्सिलर्स आणि एग्रीकल्चर डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर, तसेच सगळे एग्रीकल्चर ऑफिसर हांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. तसेच सगळे नमस्कार. तसेच हांगा म्हाजे मुखार बशिल्ले प्रेस, मिडिया, काउन्सिलर्स, सरपंच, एक्स पंच मेंबर्स, तसेच सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, भाजपाचे सगळे अध्यक्ष, मंडळ अध्यक्ष, सगळे पदाधिकारी आणि हांगा उपस्थित असले आमचे सगळे गांवचे भाव, हांगा सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव दिलगिरी व्यक्त करता की हो कार्यक्रमा खातीर तुमी खूब वेळ हांगा बसून आमची वाट पळयली आनी आमकां मातसो वेळ जाल्ल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्या कडेन दिलगिरी व्यक्त करता. काणकोणाक खुबश्या प्रकल्पाची पायाभरणी जाल्ली आसा. आमचो गांव हळू उदरगतीच्या मळार एक पावल मुखार वयता आनी तेच पासत काणकोणचो परिसर आनंदान दवरता. काणकोण तालुको हो गोंयचें नंदनवन म्हळ्यार अतिताय जावचें ना. व्हडल्या रानां दोंगरांनी, शेतां भाटांनी, व्हळा न्हंयांनी, दर्यांनी अशा सुंदर निसर्गान म्हजो गांव तुडूंब भरला. अशा ह्या निसर्गरम्य आनी नितळ काणकोण तालुक्याक तितलेच नितळ मनाचे आनी शिक्षीत लोक रावतात. मिळून मिसळून रावपी काणकोणकारांचो म्हाका खूब गर्व आसा. ह्या गांवांत चडशे लोक शेतकार आनी भाटकार जावन आसात. ते लोक बऱ्यापैकी शेता वताचें काम करून पिकूय काडटात.
आणि उमेदीची आणि अपूर्वाईची गजाल म्हटल्यार आमच्या तरणाटे शिक्षीत भुरगे मोठ्या उमेदीन शेतापटांनी तरेकवार पिकां घेतात. सरकारान तेंच्या खातीर खुबश्यो योजना उपलब्ध केल्यात आणि त्या योजनेचो लाभूय ते बऱ्यापैकी घेतात. आणि सांगपाक उमेद जाता की आयज आमी त्याच खात्याचे कृषी घराचे फावंडेशन स्टोन मनोवपाक जमिल्ली आसात. आमदाराच्या आणि गोंय सरकाराच्या सहकार्यान काणकोण तालुक्यात जायत्या प्रकल्पाची पायाभरणी जाल्ली आसा आणि ते प्रकल्प कांय वर्सां भितर पुराय जातले. आणि जी कामां उरल्यात ती कामां आमचो आमदार सरकाराच्या आदारान करून घेतलो हातून मात्तूय दुबाव ना. काणकोणान जी उदरगतीचे प्रकल्प हातान घेतलात तातूंत आमी निसर्गाक खंयच नुकसान जावंक दिलें ना हाचो म्हाका अभिमान आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुकाय. कामाची फायल धाडली आणि ती मंजूर झाली अशें केन्नाच जाल्लें ना. ताचो पाठपुरावो करचो पडटा आणि ती मंजूर करून घेवपाक जी एक कळाशी लागता, कला लागता, ती कांय थोड्या आमदारांक साधता आणि आमी खरेंच समाधानी, आमचो अभिमान, कारण ती कला आमच्या आमदाराक बेस बरी साधल्या. देखूनच सगळ्यो अडचणी आसल्यो, फायनान्शियल क्रायसीस असले, कोविडाची महामारी संकट असले, तरी वेगवेगळे प्रकल्प मंजूर करून घेवपाची एक कळाशी आमच्या आमदाराक साधल्या. देखूनच हालींसराक कितलेशेच प्रकल्प काणकोणांत चालीक लागल्यात. खुद्द आताच नगराध्यक्षान सांगिल्ल्या भशेन नगरपालिका वाठारांत हालींच सुमार 25 कोटीची कामां त्यांनी मंजूर करून घेतल्या. तेच करतना काम करपाचें आनी मनार घेतकीर सुशेग ना. ताचो पाठपुरावो कशे तरेन करचो हे तांचे कडेन शिकची. आज ह्या प्रकल्पाचे काम जे चालीक लागता ते तांच्याच प्रयत्नाचे फळ हातूंत मातूय दुबाव ना. कारण 1996 वर्सा ही एक्वायर जाल्ली. सादारण 2 टपां 24 वर्सां सादारण आमी वाट पळयली आणि 2 टपांचें आज आमकां काणकोणकारांक फळ मेळ्ळां ही अत्यंत आनंदाची गजाल. तांणी आमदारान पाठपुरावो करून कितली मोठी मोठी कामां घेतल्यात, बारीक चालूच. पण ताचो उल्लेख करता जाल्यार काणकोणाक गरज आशिल्ले म्हणजे कॉलेज, ही मल्लिकार्जुन कॉलेजीक सायन्स स्ट्रीम ही तांच्याच प्रयत्नान जाल्ली. हॉस्पिटलाक किडनी युनिट जो गरजेचो आशिल्लो तो कार्यरत केलो. आणि सगळ्यांत म्हत्वाचें स्पेशल भुरग्यां खातीर काणकोणाक स्पेशल भुरग्यां खातीर कसलीच वेवस्था नाशिल्ली. योगेश्वर प्रतिश्ठान एकूच स्कूल चलयता आणि एका बारीकशा घरांत तांकां जागा मेळोवन दिवपाचें काम ताचो पाठपुरावो आमदारान अशे तरेन केलो की गरज पडटा तेन्ना विधानसभेकूय तो प्रश्न काडलो आणि ती फायल आमदारान पाठपुरावो करून मुख्यमंत्र्या कडेन पावयल्या. आणि आमकां विश्वास आसा की मुख्यमंत्री तांच्या फाटल्यान लागून आमदार ते काम पुराय करून घेतले. ह्या वेळार आपले एक एक पावल मारतना एक एक प्रकल्प पुराय जातला आमदाराची उमेद आयल्या. मागता ह्या वेळार आमी सगळे मागतात की तुम्ही योजने सगळी सपना पुराय जावची आणि देखून मागता तुमचे कडेन ह्या वेळार आपले उलोवप करपाक. मानाजी गोंय चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाबू कावळेकर, आमचे चेअरपर्सन बाय नीतू, आमचे आदले आमदार बाब विजय, बाय आमचे कावन्सिलर ह्या वॉर्डाचे, हे सगळे मानेस कावन्सिलर्स, सरपंचेस, पंचेस, प्रेस, मिडिया, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे पदाधिकारी आणि वर्कर्स, सगळ्यो बायलो स्पेशल रेफरन्स करता. तुमकां सगळ्यांक हिंगा हाजीर आशिल्ल्यांक नमस्कार. पयले सुवातेर हांव माफी मागता कित्याक आमी हो प्रोग्राम इकरांक सांगलो आतां 1 जालें. पूण इतल्या तुमी त्रास सोदून हिंगा बसून रावून आतां ह्या आमच्या सुवाळ्याक तुमी पार्ट घेतात म्हणून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना जेन्ना हांव आमदार जालो आनी जेन्ना जेन्ना पिड्यारूय जालो तेन्ना चडशे म्हाजे कॉन्टेक्ट ZDO कडेन. त्या पासत पर्सनली हांवें इन्विटेशन दिलें बाब राजेशाक जेन्ना तो ZDO आहलो, बाब चंद्रसाक पर्सनली फोन केलो, बाब शिवरामाक पर्सनली फोन केलो. कारण कितें जेन्ना हांवें ह्या जाग्या बद्दल वाचलें आनी जेन्ना आमच्या गांवांत लोक त्रास काडटा ते पळयले ह्या तेंच्या फळाक जावं बाबा कल्टिवेशन पर्पजाक,
तेन्ना हांव तेंच्या फुडें वयतालो आनी जातालो बाबा केन्ना करपाचें हें. पूण म्हाका अजाप दिसता जायते चीफ मिनिस्टर जावन गेले, एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावन गेले, आनी आतां एक भाग जाले की आमकां एक चीफ मिनिस्टर मेळलो, एक एग्रीकल्चर मिनिस्टर मेळलो. दोगूय शेतान वचपी, दोगूय काम करपी. म्हण तांकां कशें जालें गुणावपाक ही फायल रेडी करची पडली. पयलीं सद्याक हांव काळजान सावन राग येता म्हाका उलोवपाक ह्या पोडियमाचेर, कित्याक 24 वर्सां जालीं हांव अक्वायर केल्या. 24 वर्सां हो जागो बेश्टो आसा हिंगा. कितें करताले तुमी? काणकोणकार कितें करताले? हांव आमदाराचे गुन्यांव करना. शेतकारी कितें करताले? थोडे हॉस्पिटलाचेर मोर्चा हाडटाले, हेजेरूय मोर्चा हाडचो आहलो. ऑपोजिशन आहा तेन्ना मोर्चा व्हरपाक बरें दिसता, रुलिंगा येयलें म्हणटकूच काम जायना अशी परिस्थिती जाली ह्या आमच्या काणकोण भागांत. आनी जे थोड्याच तेंपाक हांव आतां BJP भितर सत्तगोस चीफ मिनिस्टरान आनी बाबून जो सहकार म्हाका केलो, तेंच्या सहकारान जायते डेव्हलपमेंट करपाक मेळ्ळें. आनी डेव्हलपमेंट करता आसतना फक्त इमारती बांदून न्हू, डेव्हलपमेंट करता एक एक इंडिव्हिज्युअल लोकांचे तांकां कशें वयर काडप तें जावन आसा हेतू ह्या सरकाराचो, की एक एक घराण्यान बाबा दूख आसूचें पडना. आयज आमी कोविडाक लागून सुमार 7-8 म्हयने भोगतात कितले त्रास, तरी आसतना आमचो चीफ मिनिस्टर आपणे बाय सगळो दुयेंत आसून लागून लोकांक हेल्प करपाक कितेंय करून बाबा कशें हॉस्पिटल चलयलें. तो ऑपोजिशन मायलेज घेता, कोण 10 जाण मेले जाल्यार 50 मेले म्हणटा, तांकां ते संवय जावन गेल्ल्या. पूण ज्या पद्दतीन हॉस्पिटल चल्लें, ज्या पद्दतीन कोवीड पॅन्डेमीक जे आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांबाळ्ळें, आमकां शाबासकी. आमकां सगळे कार्यकर्त्यांक स्पेशली आमकां आमदारांक की बाबा आमकां असलो चीफ मिनिस्टर मेळ्ळो. आतां हे जे एग्रीकल्चर प्लॉट हिंगा आसा तेजेर आमच्या डायरेक्टरान तुमकां सांगलां कितें करूं जाय तें. पूण हांव एकूच मागणी करता CMा कडेन की ह्या ज्या जाग्याचेर सगळें बाबा कंप्लिशन जातकूच आवटसायडरांक चान्स दिवचो न्ही. जाता तितले आमचे जे लोक ह्या हेडे गांवांनी रावतात तांकांच हो बेनिफीट जावचो हें म्हाजें मागणें. ते फाल्यां घडये कोणी कायदो लायना की बाबा अशें बायलांक कित्याक दिना काय म्हण. कित्याक आतां सद्याक आमकां एक्सपिरियन्स मेळिल्लें आहा की बायले हिंगाचे कर्नाटका येवन शेनवाराक बाजार भरता, गोंयकार दिश्टी पडत ना. आनी गोंयकार जर रस्त्यार बसत पुलीस 100 रुपया घेता. आतांच कोणी कंप्लेन केली CMाक की तुमी 100 रुपया घेता म्हणून गरीब लोकांक. CMान ते बंद केले. CMान रोखडीच ताबडतोब ऑर्डर दिली, 1 पैसो आमच्या शेतकारी भाव भयणांचे रस्त्यार विकता तुमकां कोणूच आडावचो ना. आडायले जाल्यार म्हाका फोन करा नाल्यार CMाक फोन करा. हे सांगून हांव चड वगत घेयनासतना हांव एकूच मागता तुमचे कडेन की आमकां तुमचें कॉपरेशन दियात. आमकां कॉपरेशन दिता आसतना खंयच्याय कामाक आडकोड हाडनाकात. कित्याक बरें जावं दी काणकोणांत. कितेंय डिस्कशन करपाचें आहा जाल्यार प्लॅटफॉर्माचेर या, म्हाज्या ऑफिसान या, डिस्कशन करा. ते दिवसी उलो मारलो, आयजूय उलो मारता. खंयच्याय कामाक जे आमी सरकारा कडेन पास करून हाडटात आनी स्पेशली ह्या पिरियडाक ज्यो वस्तू पास जातात त्यो व्हड म्हत्वाच्यो. कित्याक काय म्हणल्यार सद्याक जी फायनान्शियल बाबा क्रांच जी आसा त्या फायनान्शियल क्रांचीर लागून CM आमकां एक दयान काणकोणकारांचेर विश्त आसा, सांबाळटा. देखून हांव तुमच्या नांवान सगळ्यांच्या सामके CMाक देव बरें कर म्हणटा. दुसरें, जेन्ना बाबू आमचो मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर जालो हेजे पयले नाल्लाचो पाटयेचो चीफ मिनिस्टर हाडलेलो हांवें, एग्रीकल्चर मिनिस्टर नाल्ला पाटीचो, ताका हिंगा हाडलेलो. तेणें व्हडली भाशणां केली, अशें करप तशें करप तशें करप म्हूण. आनी आतां तशेंच फायल एक दीस लागून म्हाका मिटिंगेक आपोवना. ह्यो फायली बद्दल कितल्यो पावटी मारल्यो ह्या विजय सरदेसायरा कडेन की बाबा हें करून दी म्हूण म्हाजें जायना. आतां फकत जेन्ना गव्हर्मेंटाचो भायर पडलो आनी आमकां एक संदी मेवली की बाबा बाबूक एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हूण आनी डेप्युटी CM कर म्हूण फर्स्ट डे चार्ज घेतकच बाबूक सांगलें मिटींग जाय त्या फायलीची. सगळ्यांक आपयलें ताणें, सगळ्यांक आपयलें. इजदाराची फायल पास जावंकूच जाय आनी ती पास जाली म्हणून हांव बाबूक
जो मनीस बारीक समाजाचो, जो मनीस बारीक समाजाचे लोकांचे दूख जाणा, ताका गमले हांव हें कित्याक मागता पळय तें म्हाज्या पर्सनल बेनिफिटाक न्हू, पूण गांवच्या लोकां पासत. ह्या पासत तुमच्या नांवान बाबूकूय हांव कालजासान देव बरें करूं. मुख्यमंत्री आणि शेतकी मंत्री श्री चंद्रकांत कवळेकर हांची काम करपाची पद्दत सारकी सादी, सगळ्या कडेन तांचे नाते आपुलकीचे, देखूनच सगळ्यांचे ते बाबू. काणकोणा कडेन तांचे संबंध सामको जिव्हाळ्याचो. आपल्या खात्याचो फायदो सामान्याक कशे तरेन मेळचो त्या पासत तांची धडपड. आणि आता शेतकी खातें मेळिल्ल्याक तर ते सामके सामान्या कडेन पावल्यात. तांकां तांच्याच खात्याचो एक येदो व्हडलो प्रकल्प काणकोणांत चालीक लागता, देखून तांकांय उमेद जाली हातूंत ती भावना मागता तांचे कडेन ह्या वेळार आपले उलोवप करपाक. वेळेचो टायम घेवचो ना. जशें आमी बसान म्हणले प्रमाणे खुबसो वेळ जाल्लो आसा. म्हजे वतीन हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन शेतकी मंत्री ह्या नात्यान तुमचे दिलगिरी व्यक्त करता की कार्यक्रमाक खुबसो उशीर जालो आनी तुमी सगळे शेतकरी भाव भयणी हांगा आसात. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आमचे मदीं आसात, ह्या भागाचे आमदार आणि गोंय राज्याचे उपसभापती विजय फेर्नांडीस, त्याच प्रमाणे आमचे आदले आमदार बाब विजय पै खोत, नगराध्यक्षा बाय नितू समीर देसाय, बाय कोमरपंत आमचे वॉर्ड कावन्सिलर, आमचे डायरेक्टर नेवेल आफॉन्स, आमचे MD संदीप फळदेसाय, आमचे एसी आमचे रंगराजन, आमचे पितुरास जे जेडीओ आसात ते आमचे मदीं आसात. आमचे खुबशे अधिकारी आसात. आमचे चंद्राज देसाय आसात जो असिस्टंट डायरेक्टर, दुसरे आमचे राजेश असिस्टंट डायरेक्टर, आत्माचे आमचे डेप्युटी डायरेक्टर बाब शिवराम गांवकर, बाब सत्यवान देसाय, तशेंच बाकी सगळे बाकीचे अधिकारी, प्रेसाचे सगळे आमचे वांगडी, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया आनी हांगा जमयले म्हणजे सगळ्यांचे नांव घेना. खुबशे कावन्सिलर आसात, सरपंच आसात, ZP आसात आनी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आनी प्रमुख शेतकरी बी सगळे आनी हांगा जमयले बँजी आमचे हांगा आसा आनी सगळे म्हजे भाव भयणांदो. जशें आमच्या बसान म्हळ्यारूच इजदोर आमी म्हाका इजदोर म्हणपाक चडसो आतां प्रॅक्टीस म्हाका सदीच बॉस पयलीं सावन ताका बसून म्हणपी, तुमी म्हणटा ते बॉस म्हणून वळखता ताका, तें सविस्तर सांगलें आसा. आनी ह्या खऱ्या अर्थानी काळाची गरज म्हणटा अशी की कृषी भवन ह्या भागांक येदो व्हडलो काणकोण तालुको आनी काणकोण तालुक्याचो आख्ख्या काणकोण तालुका एकच एकमेव आमदार म्हणटा अशें. पयलीं तर 2 आमदार आसले, आतां एकच आमदार डिलिमिटेशन जावन जाल्लें आसा. तालुको मोठो, जिओग्राफिकली वास्ट एरिया, डोंगराळ भाग, शेतकरी मोठ्या प्रमाणात आनी जेन्ना अशी परिस्थिती आसता तेन्ना कृषी भवन ही काळाची गरज. आमचे बाब श्रीश पै हांणी सुंदर अशें सूत्रसंचालन करताना असो उल्लेख केल्लो आसा. आनी आयज ती जेन्ना बसान फायल म्हजे कडेन आयले कृषी मंत्री म्हूण म्हाका डॉ प्रमोद सावंताच्या खाला काम करपाक संदी मेळ्ळी, ते म्हाका विश्वासान ह्या खाती म्हजे कडेन सोंपयले. आनी आयज म्हाका गर्वान सांगत दिसता की कृषी खात्या भितर काम करता आसतना टायम टू टायम गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे डॉ प्रमोद सावंत आसात हाजे ते खूब बिजी आसतात, तरी देखून म्हणजे कृषी खात्याक किंवा बाकी इतर खात्या भितर काम करता आसतना तेंचे टायम टू टायम एडवायस, टायम टू टायम सल्लो आमकां मेळटा. आनी तेच्या सहकार्यानूच आयज हांव अनेक गजाली आयज कृषी मंत्री म्हणून गर्वान म्हाका सांगत दिसता 15 म्हयन्या भितर ज्यो गजाली ज्यो करपा जाय, जावपा जाय, तळागाळाच्या शेतकऱ्यांक हेचो बेनिफीट मेळपा जाय, हे सगळे दृश्टिकोन दोळ्या फुडें दवरून आयज आमी काम करीत आसात. आयज आमचे अधिकारी वर्ग जे आसात 80च्या वर आमचे BSc एग्रीकल्चर केल्ले आमचे अधिकारी आसात. तातूंत भितर डायरेक्टर जावं, डेप्युटी डायरेक्टर, असिस्टंट डायरेक्टर, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर किंवा AMO अशें म्हणून आमचे 80ची वर टीम आसा. थंय भायर आनीकय टॅक्निकल टीम खुबशे आसात. टायम टू टायम आमचे डॉ प्रमोद सावंत आमकां येवन संबोधीत करतात, त्या अधिकाऱ्यांक संबोधीत करतात आनी अशे पद्दतीन आयज आमकां हें कार्य चल्लेलें आसा. आज कृषी भवनाचें कार्य जावचें, काम जावचें, जशें म्हणलें आमच्या बसान तेणी पयलींच पावरा आयले उपरांत पयल्याच दिसाक जेन्ना एसेंब्लीक हांव 10 तारखेक आमी 10 जाणांनी प्रवेश केलो, 11 तारखेक दिल्ली गेले, 12 तारखेक परत आयले, 13 तारखेक स्वेरिंग सेरेमनी, 14 तारखेक आयतार, 15 तारखेक एसेंब्ली, 16 तारखेक तो फायल घेवन गेलो. 16 तारखेकच एसेंब्ली चलता आनी 16 तारखेक डायरेक्टर आपयचो म्हणून म्हाका पयलींचो आमचो डायरेक्टर आसलो माधव तांकां आपयलो, आतांचो डायरेक्टर नेवेल आपयलो, सगळ्यांक आपोवन ती मिटींग जाली तापटून. आनी ताणें एकच म्हणलें की हे काम आमचे तालुकाचे जे इतलीं वर्सां रखडला किंवा इतलीं वर्सां एक्वायर केल्ली जमीन आमचे कडेन आसा, हांगा कृषी भवन जावपा जाय. कित्याक कृषी भवन जायत
जाल्यार जे आमच्या ग्रामीण भागाचे लोक आसात, शेतकरी लोक आसात, अनुसूचित जमातचे लोक आसात, जे खऱ्या अर्थाने गरज आसा आनी सुसज्ज असो कृषी भवन हे जावचें हे तेणी आग्रह केलो. हांवें ताबडतोब इन्स्ट्रक्शन दिलें की म्हाका असो काम करपी मनीस आवडटा आनी ते ताबडतोब इन्स्ट्रक्शन दिवन आयज अवघ्या म्हणजे वर्सभरा भितर आमी तयारी करून कोरोना महामारी भितर सगळीं कामां कांय प्रमाणात वयर सकयल जावन सुद्दां आयज आमी अवघ्या 15 म्हयन्या भितर ह्या कामाचो बुनयादी फातरान बसयतात हे आमी केल्लें आसा. आनी हेजे सगळे फुडें जे आसात ते आमच्या खात्या बरोबरच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी तुमचे स्थानीक आमदार बॉस ईश्वर फर्नांडीस आसा. म्हणून आयज शेतकी खात्या भितर अनेक आमी जी येवजणी केल्ली आसात, जेणे आमी आतां फुडें मिटींग घेतले ते आमी सांगतले. आयज सगळें म्हाका सांगपाक शक्य ना कित्याक टायम चड जाल्लो आसा. पूण एकच उल्लेख करतलो जे हो कृषी भवन जो आहा पयलो फेज तो 3 कोटी लाख आमी मोडटात. पूण ताजे ग्रावंड प्लस 2 आसा. पूण ताजे भायर आनीकय शेतकऱ्यांचो विचार करून ह्या भागाचो शेतकरी जे आसा मोठ्या प्रमाणात गांवडोंगरी जावं, खोतीगांव जावं, पैंगीण पंचायत जावं सगळे हे अनेक शेतकरी मोठ्या प्रमाणात आसात आनी हेंकां खंय तरी कसली अडचण निर्माण जावची न्ही म्हणून तुमच्या आमदारांनी फुडलें पावल हे तयारी करून दवरले आसात. किंवा फर्स्ट फेजा भितर काम जालें, सेकंड फेजा भितर कोल्ड स्टोरेज किंवा बाकी सगळे आनी इतर फॅसिलिटी जे आसा तेजे खातीर सुद्दां सेकंड फेज आमची तयार आसतली जेणे करून शेतकऱ्यांक कसलो त्रास जावपाक जायना. म्हणून आयज सरकाराच्यो अनेक येवजणी ज्यो आसा ते शेतकऱ्यांक दोळ्या फुडें दवरून अनेक येवजणी करीत आसात. आयज जेन्ना ह्या 6-7 म्हयन्या भितर जेन्ना ह्या कोवीड महामारी भितर फायनान्शियल खुबशे अप्स एंड डावन आसले सगळ्यांक खबर आसा. पूण तरी देखून शेतकऱ्यांक कसलो त्रास जावपाक जायना हे प्रमुखीनी आयज आमी घेतले आसा. आज आमच्या खात्यान तशें काम केल्लें आसा. आज फायनान्स मिनिस्टर ह्या नात्यान सीएमान तशें काम केल्लें आसा. कितें जावं पूण शेतकऱ्यांचें कितें उरपाक जायना. मागीर ते ऊस उत्पादन करणारे सांगे भागाचे, काणकोण भागाचे, केपें भागाचे शेतकरी जावं किंवा बाकीचे इतर भागाचे शेतकरी जावं, मागीर शेतकरी आधार निधींतल्यान नुकसाण भरपाई जावं किंवा आनी कसले स्किमीचे पयशे जावं किंवा सबसिडी जावं हे सगळ्या खातीर पयशे दिता आसतना आमच्या फायनान्स मिनिस्टरांनी केन्नाच कमी केली ना. अशा पद्दतीन आज शेतकी खाती काम करीत आसात जे शेतकऱ्यांक केन्ना त्रास जावपाक जायना हे प्रयत्न आसा. म्हणून कोरोना महामारी भितर जे लॉकडाऊन पिरियडा भितर सुद्दां आमचे एकूय ऑफिस आमी बंद दवरले नात. 12 तालुक्यांनी आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आसात, जावं ते हेड ऑफिस किंवा फिल्ड लेवल ऑफिस आमी चालूच दवरली. कमी स्टाफाक घेवन चलयली पूण चालूच दवरली. कित्याक शेतकऱ्यांक त्रास जावपाक जायना. शेतकरी खंय तरी येतले तेन्ना तांकां खंय तरी हेल्पाट म्हळ्यार पावटी पडपाक जायना. अशे पद्दतीन हे करून रिस्क घेवन म्हणटा अशें आमच्या अधिकाऱ्यांनी काम केल्लें आसा. ते कोविडाच्या पयलीं सुरवातीच्या काळांत तर लोक सगळे भायर सरपाक भिताले. पूण अशी पद्दत सुद्दां आमचे डायरेक्टर जावं किंवा बाकी एंटायर म्हणजे टीम आनी फिल्डार काम केल्लें आसा आनी ऑफिसान गेल्लें कोणीच सुटी केन्ना घेतली ना. अशे पद्दतीन सगळ्यांनी काम केल्लें आसा. आनी हेका सगळें करता आसतना आयज आमकां टायम टू टायम म्हणून परत उल्लेख करतलो. पण सुद्दां आमी हालींच पळयात कालचे आमी जे बुधवाराक जेन्ना मिटींग जाल्ली आमची कॅबिनेट थंय सुद्दां 2-3 जे बरी डिसिजनां आज जाल्ली आसा. टायम टू टायम कॅबिनेट मिटिंगे भितर शेतकऱ्यांचे हित लक्षात घेऊन की गोर गरिबांच्या गोंयच्या जनतेचे हित लक्षात घेऊन आज अनेक डिसिजन डॉक्टर प्रमोद सावंत घेत आसात. पण सुद्दां पळयात जे आयज आमी खूब आज महिलांक मोठ्या प्रमाणात वर्ग आसा. आज मग कांदो काही प्रमाणात म्हारग जाल्लो आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हो कांदो जो आसा तो सगळो गोंयांत पिकता आसतना आख्खे देशाक पिकता आनी देशाची रेट ठरयता आसतना आख्खे म्हणजे कितली पीक जाल्ली आसा आनी कशें स्टॉक आसा ह्या आदाराचेर रेट ठरता. आनी रेट ठरले उपरांत ती रेट सगळ्या कडेन लागू जाता. आयज काही प्रमाणात कांद्याची रेट वाडल्या 60-70 रुपये जाल्ली आसा. लोकांक त्रास जाता. जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंताक हे लक्षात आयलें तेणे ताबडतोब पयरचे कॅबिनेट मिटिंगेंत आमच्या सगळ्यांच्या समक्ष मांडलें की आयज आमी खंय तरी महिलांक किंवा आमच्या सगळ्या लोकांक त्रास जाता. ते कांदो जो सडनली वाडलेलो आसा आख्खे भारतभर ताका खंय तरी आमच्या लोकांक रिलीफ गोंयच्या जनतेक रिलीफ मेळपाक जाय. ते ताबडतोब अशें हें केल्लें आसा की प्रत्येक रेशन कार्डा फाटल्यान प्रत्येकाक कांदो निदान 3 किलो तरी रेशन कार्डा फाटल्यान 32 रुपयांनी मेळचो. म्हळ्यार हाफ रेटीचे कमी 70 जर मार्केट आसा जाल्यार 32 रुपयांनी तांकां मेळचो निदान 3 किलो तरी हें केल्लें आसा. अशें अनेक येवजण ते आपल्या भाशणांत सांगतले. मागीर ज्यो स्किमी ज्यो आसा सुटसुटीत करपा खातीर लायफ सर्टिफिकेट आसा ती तेमी काडून उडयल्या कित्याक लोकांक पावटी पडपाक जायनात. लोकांक परत
लोक टायम वाया वचपा जायना ती स्कीम गृह आधार जावं DSS जावं किंवा आनी कितें जावं जाका त्रास जावपा जायना हे लायफ सर्टिफिकेट काडले आसा. नोडल ऑफिसर म्हणजे आमी अपॉइंट केलात जे ते सांगतात आपल्या भाशणांनी फाल्यांच्यान स्टार्ट जातले प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक पंचायतींनी जे सगळे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय जे हे आसा हे सगळ्यांक पावोवपा जाय. ग्रामीण भागाच्या तळागाळाच्या लोकांक पावोवपा जाय ही म्हायती दिवपा खातीर नोडल ऑफिसर म्हणून ट्रेन जाल्ले आसा केल्ले आसात. त्या ग्रामसभेत ग्रामपंचायती पंच मेंबर कावन्सिलर हांकां येवन संबोधीत करपाचें आसा म्हायती दिवपाची आसा. अशें अनेक 3 डिसिजनां कालच्या कॅबिनेटीक जाल्ली आसा. अशें अनेक डिसिजनां पावलो टायम जर आसलो जाल्यार हांव अनेक उलोवपाचो की एग्रीकल्चर खात्या मार्फत सुद्दां गेल्या 15 म्हयन्या भितर जे आमी डिसिजन घेतले आसात ते लोकांक खंय तरी प्रॅक्टिकली फायदो कसो जातलो हें दोळ्या धरून केल्लें आसा. फक्त स्कीम काडपा जाय म्हूण काडली म्हूण जालना. स्कीम अशी आसपा जाय ती स्कीम सुटसुटीत आसपा जाय लोकांक पावपा जाय लोकांक मेळपा जाय. एकच तुमकां एक उल्लेख करता आमी आनी काजूच्यो रोपे हांव न्हू गेल्या कोरोना महामारी भितर बाकी सगळे पिकां कांय प्रमाणात गेल्यो. काजूची गॅरंटेड 150 कोटीच्या वर लोकांक आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक पयशे मेळ्ळे. आता काजूची लागवड थोडी वाडची काजूची थोडीशी आनीक लागवड वाडची बेगीन पीक मेळची आमी स्कीम केली. काजूची रोपी जे आसा ते मार्केटाक 60-70 रुपयान पडटात ते म्हणल्यार आमी एक स्कीम करुया एडसोर्स करुया आनी एडसोर्स करून जे 60 रुपयाचो जो काजूचो रोपे कलम जे आसले ते आमी 15 रुपयांनी केले आनी ताबडतोब आयज गोंयभर ती स्कीम लागू केली. 60 वयल्यान 15 रुपया हे एडसोर्स करून आमी दिल्ले आसा. तेजे खातीर कृषी कार्ड लागू कंपल्सरी. कृषी कार्ड होल्डर आमचे शेतकरी भाव जे आसात 60,000च्या वर आसात आनी कृषी कार्ड फक्त 38,000 लोकांनी आसा. 22,000 लोकांनी कृषी कार्डच ना त्या वेळी काडना आसात. पूण हांव सीएमा कडेन डिस्कस केले आनी म्हळें हे जेन्ना आमी एडसोर्स करून काजूचे रोपे आमी 15 रुपयान दितले तर 22,000 लोकांक मेळची ना. तेणी ताबडतोब म्हणलें हे कृषी कार्ड हे आसा हे स्किमीक कार्ड ही मान्यता दिली आनी हांवें ते कृषी कार्ड काडले जेणे करून 60,000 लोकांक ही स्किमीचो फायदो जालो. अशे अनेक स्किमी आसात ते आयज आमच्या खात्यान केल्ले आसात आनी हाका सगळ्यांक आमकां सहकारी जे मेळ्ळे आसात ते आमचे मुख्यमंत्री आनी फायनान्स मिनिस्टर जे डॉक्टर प्रमोद सावंत. हांव ह्या घडकेक आनी फावटी म्हणजे सगळ्या टिमीक हांव शुभेच्छा दितलो. तुमच्या आमदाराक शुभेच्छा आसाच तूं आमदार म्हणून काम करतास पूण म्हजी टीम जी आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट डायरेक्टर जावं डेप्युटी डायरेक्टर असिस्टंट डायरेक्टर ZDO एंटायर टीम यांनी ह्या काळा भितर भरपूर काम केल्लें आसा. तांकां हांव शाबासकी दिता परवी दिता आनी अनेक फावटी तुमी मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांक आसात. आतां हांव आमचे कडेन उलयी हॉर्टिकल्चराची आयज खूब प्रमाणात भाजी आमची वाड जाल्ली आसा आनी भाजी वाडटा आसतना प्रोक्युरमेंट सेंटर वाडपा जाय. काणकोण तालुक्याक 2 आसात एक काणकोण आनी एक गांवडोंगरी 2 आसात. तुम्ही जर पंचायतीन ठरवचें आमदारान ठरवचें जर आनी प्रोक्युरमेंट सेंटर जर वाडोवपा जाय जाल्यार सुद्दां आमची करपाची तयारी आसा की भाजी जी गांवाची येता पिकता ती चड पयस तांकां व्हरपा पडपा जायना ताबडतोब त्याच भागांनी तांकां मेळची हो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज भाजी आमी बाकीच्या राज्यांनी डिपेंड आसात. 30 कोटी सीएम सांगताले 30 कोटीच्या आसपास आमी दुसऱ्या राज्यांक दितात भाजी घेवपाक आमकां स्कोप आसा. हीच भाजी जर आमी हांगा पिकयली मोठ्या प्रमाणात केली ते पयशे आमच्या शेतकऱ्यांक मेळटले आनी ह्या प्रोत्साहन दिल्लें आसा. ह्या वर्साक सुद्दां 5 पटींनी आमकां चड भाजीचे बिल घेवन गेलात 5 पटींनी इतली प्रमाणात वाडलेले आसात. पॅडीचे जर दुप्पट जाल्ले आसा हे खंय तरी वाडत गेल्ले आसा आनी तेजे श्रेय जे आसात ते आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसा. आनी फावटी तुमकां सगळ्यांच्या वतीनी जे म्हणजे कृषी खात्या भितर हांवें खुबशें कितें केलें अशें म्हाका दिसता. हे केले फाटल्यान म्हाका सहकार्य टायम टू टायम डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लाभली कारणांनी आज गर्वान सांगू शकता की 15 म्हयन्या भितर आमी कितें तरी करून दाखयलें आनी तातूंतलोच एक भाग म्हणल्यार हे कृषी भवन. तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. इतलो वेळ आमी वेगवेगळे प्रकल्प मंजूर जाल्ल्याची फुचारकी मारतात पूण मुख्यमंत्र्याच्या मंजुरी बगर एकूय प्रकल्प जावंक शकना ही खरी गजाल. आमकां अभिमान दिसूंक फावो की सद्याची आर्थीक स्थिती आनी महामारीचें संकट हें आसतनाय तांणी इतले प्रकल्प काणकोणा खातीर मंजूर केले आनी चालीक लायले. मुख्यमंत्री जायत मोठ्या संयमान प्रशासन चलयतना तांच्या अनुभवी प्रशासनाची तोखणाय करूंक जाय. तातूंतय कोविड महामारीच्या वेळार तांणी ज्या भशेन कोविड वॉरियर्साच्या भशेन काम केलां ताजो सगळ्या गोंयकारांक अभिमान दिसूंक फावो. काणकोणा कडेन तांचे सामके आपुलकीचे संबंध तांणी मंजूर केल्ल्या कामांतल्यान आमकां दिश्टी पडटात. मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या वेळार सगळ्यांक मार्गदर्शन करचें. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या वतीन कृषी भवनाच्या पायाभरणी सोहळ्याक व्यासपीठार गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री
आणि ॲग्रिकल्चर मिनिस्टर बाबू उर्फ चंद्रकांत कवळेकर, या भागाचे तडफदार आमदार बापू इस्डोर फर्नांडीस, माजी आमदार बापू विजयभाई खोत, या काणकोण नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष सौ नितू गांवकर, या वार्डाच्यो नगरसेविका सौ कोमरपंत, व्यासपीठार आशिल्ले डायरेक्टर ॲग्रिकल्चर, डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर, त्याच बरोबर आमचे चीफ हाजे तांच्या झोनाचे इंजिनियर टेक्निकल सेलाचे, म्हणजे समोर आशिल्ल्या सगळ्या भयणीनो आनी भावांनो, बरोच वेळ तुमी हांगा बसून आसात. म्हणजे पत्रकार मित्र, सगळ्यात पयलीं देव मल्लिकार्जुनाक नमन करून आयच्या ह्या कृषी भवनाच्या पायाभरणी सुवाळ्याक तुमकां दिसून आयलां आसतलें की मुळात हे सरकार शेतकारांचें आसा, नुस्तेकारांचें आसा, सामान्य मनशाचें आसा. जे सामान्य मनशाक इम्पॉर्टन्स दिता. आमी जशे डेव्हलपमेंटाच्या प्रोजेक्टाच्या बरोबर खंयची गजाल पयली घेवची एका प्रायोरिटी ठरयता, आनी तेच धरून बाब इस्डोर फर्नांडीस हांच्यांनी सांगलें तशें, कारण ह्या प्रशस्त 7,000 स्क्वेअर मिटराच्या जागेत पहिल्या फेजीत 3.5 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली 3,86 lakhs हे स्पेंड करून आमी ग्राउंड+2 ही कृषी भवनाची बिल्डींग हाजो पायाभरणी सुवाळो घातला. फुडल्या 1.5 वर्साच्या कार्यकाळात हे कृषी भवन कंप्लीट जातलें. हांव आमदाराक विचारतालो की आत्तां तुमचें एग्रीकल्चर ऑफिस खंय आहा, कारण तूं भवन बांदता. पूण पालो मामलेदाराच्या ऑफिसान एक बारीकशी रूम आहा, कितें तरी तितूनच ते बसता. आमी एखाद्याक जर बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें त्या ऑफिसाक, जाल्यार निश्चितच त्या ऑफिसांतले ऑफिसर बरें काम करपाक शकतले. आनी जेन्ना आमी तें कृषी भवन म्हणटा तेन्ना फक्त झेडिओ न्ही, तर शेतकऱ्यांचो विचार करून, म्हणजे त्या कृषी भवनात एग्रीकल्चर ऑफिसर आसतलो, वेटरनरी ऑफिसर आसतलो, तांचो टेक्निकल सेल आसतलो, तांकां ट्रेनिंग सेल आसतलो. म्हणजे फक्त एखाद्या शेतकऱ्याक ज्यो गजाली आमी इंटिग्रेटेड फार्मिंगचो विचार करपाक जाय, आमकां फक्त शेत रोयलें म्हणून जावचें ना. आमी शेत लायता आसतना ताज्या बरोबर दुग्धाचोय वेवसाय जाय, ताज्या बरोबर जोडून आमकां बाकी हॉर्टिकल्चरचोय वेवसाय जाय. हे सगळें जर इंटिग्रेट केलें जाल्यारूच आमी तग धरपाक शकता, अदरवायज ना. फाटल्या दिसांनी आमी आमचे झेडिओ आसतले, वेटरनरी ऑफिसर आसतले, तांकां टार्गेट दिला की शेतकऱ्याचो मिनिमम इन्कम जो आसा हो वर्साक 3 लाखाच्या वयर वचपाक जाय. हांव इन्कम म्हणटा, हांव ग्रॉस एन्युअल तेजी कलेक्शन सांगना. जर तेणी इंटिग्रेटेड फार्मिंग केलें जाल्यार तें पॉसिबल आसा. आमी जेन्ना फक्त एखादो दूदकार जेन्ना विशय करताले की आमी तो दुधाच्यो गायी घेता, पण आमी जी ट्रेनिंग दिल्या उपरांत तांच्यांनी सुरू केलें. तो दूदकार भाव फक्त गायी घेतालो, तेणी डुकर पोसपाकूय सुरवात केली, तेणी बकरी पोसपाकूय सुरवात केली. हांव विशिश्ट त्या कम्युनिटींतलें सांगना, इरिस्पेक्टीव ऑफ दॅट कम्युनिटी. म्हणजे म्हाज्या मतदारसंघात आमोण्या गांवांत सुद्दां की तांच्यांनी हांवें ताका विचारलें की बाबा हांगासल्यान दुकर कट, दीस इज फार्मींग. आमकां शेवटी हेतूंतल्यान पयशे मेळोवपाचे आसा, आनी हितूंतल्यान पयशे मेळयतले आसत जाल्यार ते इंटिग्रेटेड जावपाक जाय. म्हणजे भाजी येयली, फुलां आयली, शेत आयलें, डुकर आयलो, दुग्ध आयलें, सगळें आयलें. आनी ह्या इंटिग्रेटेड पद्दतींतल्यान एखादो शेतकरी जेन्ना एखाद्या शेतकऱ्याक दिसतलें की ह्याचो म्हाजो इन्कम जो आसा वर्साक 3 लाख जालो, 4 लाख जालो, मागीर तो पिवनाच्या नोकरे खातीर किंवा खंय तरी बाकीच्या हेज्या खातीर वयचो ना. आनी त्या पद्दतीची ट्रेनिंग जाय पळय न्ही, कारण काणकोण तालुको हो कृशी प्रधान तालुको, आनी हातूंतल्यान वेगवेगळे शेतकार ह्या तालुक्यांत आसा आनी वेगवेगळ्यो गजाली ते करपाक शकता. आनी ते करपा खातीर आमी ताका ट्रेनिंग अवेलेबल करपाक जाय, ती बी ह्या कृषी भवनात आसतली. पूण हो फुडलो कार्यक्रम जालो म्हणजे 1.5 वर्साच्या उपरांत जालो. हे 1.5 वर्साच्या उपरांत जरी हांगा इंटिग्रेटेड जातलो, आतां आमी उशीर करूंक ना. ह्या पॅन्डेमिकच्या स्थितीत आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत ही योजना हाडली. आनी आत्मनिर्भर भारत योजना सांगता आसतना तांच्यांनी जो सामान्य गांवांतलो शेतकरी पासून इंडस्ट्रियलिस्ट पर्यंत ह्या सगळ्याचो सारसार विचार केलो. आनी तांच्यांनी ठरयलें की पयले फावटी कृषी कार्ड आसलेल्या शेतकऱ्याच्या अकाउंटाचेर पॅन्डेमिकच्या स्थितीत 2,000 रुपया अशे 3 फावटी 6,000 रुपया त्याच्या अकाउंटाचेर जे आसा हे जमा जाले. जशें तरेन एखाद्या इंडस्ट्रियलिस्टाक की तेजे कोट्यांनी लोन आसत जाल्यार ताका 20% एडिशनल लोन विदावट एनी मॉर्गेज हेंय ताका दिलें. म्हणजे जेन्ना तो मल्टीनॅशनल इंडस्ट्रियलिस्टाचो विचार करता आसत जाल्यार आमच्या सामान्य दूधकाराचो आनी शेतकाराचोय विचार करता. पयले फावटी ह्या राज्यांत आमी म्हणटा की जो दूधकार फार्मर आसलो ताका कृषी कार्ड दिले गेले. हाज्या पयलीं तें मेळोंक नासलें. एक कृषी कार्ड फक्त दिवंक ना, तर ताका 1,60,000 रुपया विदावट इंट्रस्ट हे दूधकाराक जे मेळ्ळे. जो दूधकार
चाऱ्या खातीर खंय तरी कोपरेंतल्यान 10,000 रुपया घेतालो, खंयच्या त्या बँकेंतल्यान 14% इंट्रस्टान पयशे घेतालो. पण ह्या सरकारान ताका विदाउट इंट्रस्ट 1,60,000 रुपया जे आसा हे त्या कृषी कार्डाचेर लोन दिले, तेणे मंथली जे आसा हे पेमेंट करप. म्हणून सांगता की आत्मनिर्भर भारत या योजनेच्या सकयल या पॅन्डेमिकच्या स्थितीत सुद्धा माननीय पंतप्रधान मोदीजी सामान्यातल्या सामान्य मनशाची गरज वळखून ताका मदत करपाचो प्रयत्न केला. पण त्या धर्तीचेर आमी फुडें वचून स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट लोकांच्या मदीं हाडला. आनी स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना हांव म्हणटा, कारण गेली 60 वर्सां पळयता आनी 60 वर्सां पुराय जाली आमचो देश स्वतंत्र जावन. फाटले 18 म्हयने मुख्यमंत्री म्हणून हांव पळयता, काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत आनी कोपा म्हणजे 70 पासून ते वास्को पर्यंत ह्या वेगवेगळ्या भागाचो विकास आनी प्रवास करता आसतना तेन्ना म्हाका जाणून येयलें आयजूय बी आमचो मूळ गोंयकार जो आसा ह्या बेजीक निडा पासून वंचीत आसा. तेज्यो बेजीक गरजो ज्यो आसा ह्योय आजून ताज्या पर्यंत पावूंक ना. आनी त्यो पावोवपा खातीर म्हजें सरकार म्हाज्या बरोबर म्हाजे सगळे सहकारी दीस रात कार्यरत आसात. आमी हे सरकार जे चलयता आसतना फाटल्या 18 म्हयन्याक 8 म्हयने कोविडाक गेले. फक्त 10 म्हयने खरें म्हणल्यार कितें तें काम हे वेवस्थीत रित्या करपाक मेळ्ळा. पण तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यात हें काम आमकां अजुनूय फुडें व्हरपाक जाय. आनी ताकाच लागून स्वयंपूर्ण गोंय ही योजना आमी गोंयांतल्या सगळ्या पंचायतींनी नगरपालिकेनी राबोवपाची आसा. फाल्यांच्यान आमच्या प्रत्येक ग्रामपंचायतीन स्वयंपूर्ण मित्र हो तुमच्या ग्रामपंचायतीत येतलो. आनी हो ग्रामपंचायतीत येतलो तेन्ना फक्त पंच आनी सरपंचांक मेळपाक न्ही, तुमकांय अधिकार आसा वचून ताका मेळपाक, तुमची समस्या सांगपाक. अजूनही म्हाज्या घरात टॉयलेट मेळोंक ना आसत, सांगात ताका म्हाजो टॉयलेट अजूनही येवंक ना. कदाचित सेक्रेटरी थोडे आयकना आसतले पंचायतींतले, कदाचित हांव म्हणना ना की पंच खूब बरें काम करता, कदाचित तुमच्या कडेन दुर्लक्ष जालां आसतलें. त्या स्वयंपूर्ण मित्राक सांगात कित्याक उरलां आसतलें. आमी ताका धाडटा ती पंचायतीची कामां करपाक न्ही, आमी ह्युमन डेव्हलपमेंट करपाक, मनशाचो विकास करपा खातीर ताका थंय धाडटा. म्हणून हांवें म्हटलां की आमी जेन्ना म्हणटा की नो पॉवर्टी आसतली, नो हंगर आसतली, टॉयलेट फॉर ऑल, वॉटर फॉर ऑल, उदक सगळ्यांक मेळपा जाय, टॉयलेट सगळ्यांक मेळपा जाय. आमी ओपन डेफिकेशन फ्री डिक्लेअर केलें. पण अजूनही काही लोकांक म्हणजे टॉयलेट्स जे आसा हे अजूनही मेळपाचें उरलां. तेजी स्कीम चालू आसा, ते मेळटले. त्या ती गांवगिऱ्या वाठारांतल्या प्रत्येकाक म्हणजे स्वयंपूर्ण करपा खातीर एखादी गरीब भयण आसतली आमची, एखादी विधवा भयण आसतली, तिच्या पर्यंत अजूनही सरकाराच्यो येवजण्यो तिच्या पर्यंत पावना. आमकां प्रत्येकाक जो आसा ह्या गरिबींतल्यान जर वयर काडटले, गरिबींतल्यान जर मुक्त करतले आसत मिनिमम त्या घरात 8 ते 10 हजार इन्कम येवप गरजेचो आसा. आनी जर सरकारान थारयला की मिनिमम ताका कशा पद्दतीन मदत करपाक जाता, हर एक येवजणेच्या माध्यमांतल्यान, ना जाल्यार ताका खंयची तरी येवजण आसतली, खंयची तरी मनरेगा आसतलो, खंयची तरी स्कील डेव्हलपमेंट आसतलें, ताज्या कडेन कितें स्कील आसा ती वळखून किंवा तिच्या भुरग्यांक कशा पद्दतीन मदत करपाक शक्य आसा. स्कॉलरशिपच्या माध्यमांतल्यान आसतले, ओबीसी आसतले, एससी आसतले, एसटी आसतले. हाज्या व्यतिरिक्त आमी म्हणटा की इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन म्हणजे एखादो सुद्धा भुरगो जो आसा तो आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून गोंयांत शिक्षण घेण्यापासून वंचीत उरचो न्ही. हे सरकार सामान्यांचें सरकार आसा, हे सरकार सामान्यांक मदत करपाक आसा. म्हणून तर हांव सांगता की ज्या भुरग्याक दिसता की आपल्याक फुडें शिकपाक जाय, ज्या भुरग्याक दिसता ताका करियर गायडन्सूय आसतलें, ताका स्कील गायडन्सूय आसतलें, हे स्वयंपूर्ण मित्र आमचे करतले. फाटले म्हयनोभर आमी 2 ऑक्टोबरांतल्यान हो प्रोग्राम खरें म्हणल्यार सुरू केला. आणि ताज्या खातीर पयली फावटी हांव व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान 191 पंचायतींतल्या पंच, सरपंच, सेक्रेटरी हांच्या कडेन डायरेक्ट लायव्ह उलयलो. तेंच्यो समस्या जाणून घेतल्यो, तांकां कितें जाय हें जाणून घेतलें. इतकेंच न्हय तर डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन आनी जिपाड ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान त्या पुराय पंचायतीचो सर्वे जो आसा थंयसर आमी करून घेतलो. थंय स्कील कितें आसा, थंय गरज कोणाची आहा, थंयसरले लोक कितें मागता, तांकां कितें जाय हें आमी सर्वे करून घेतलो. आनी हाज्याय फुडें वचून हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आसा ताका ट्रेनिंग दिली. खंयचोच प्रोजेक्ट जो आसा हो आमचो पयशा शिवाय उरचना. आमी फक्त थंयसर गटारां आनी रस्ते बांदपाक वचना, आमी मनशाचो विकास करपाक सोदता. त्या मनशाक कितें जाय हें वळखात आनी तें दिवपाचो प्रयत्न करात. आनी 60 वर्सां उपरांत एखाद्या आमच्या गांवांत जर एखादी विधवा भयण आपल्या भुरग्या बरोबर रावता आसत जाल्यार तिका संडास कित्याक मेळोंक ना हें आमी सोदचें पडटलें. तो प्रश्न आमकां पडपाक जाय. आनी BPLच्या अंडर अजुनूय बी जे बंगले बांदून रावतात आनी जे गाडयो घेवन भोंवतात ते BPLच्या अंडर कित्याक आसात. आनी खरें गरज आसलेली आमची विधवा भयण आसा तिका BPLचे तांदूळ मेळना हें सोदून काडचें पडटलें. आनी तें खरें काडपाची गरज आसा. आनी ही परिस्थिती कित्याक येयली आमचेर
अरे BPLच्या नावार आसतना जेका गरज आसा तेज्या पर्यंत ते पावपाक जाय, तेका ते रेशन कार्डा वयले 30 किलो तांदूळ मेळपाक जाय, ना की म्हाका दिसता आपूण गव्हर्नमेंट सर्वंट आपल्या आवयक BPLान दवरले आनी अजूनही तांदूळ घेतात, अशेय कितलेशेच लोक आसात. ते सोदून काडून आमकां जेका गरज पडटा ती मदत पावपाक जाय, हें काम आमकां करपाक जाय. म्हणून हांव म्हणटा की मनशाचो विकास म्हत्वाचो आसा, आमकां पंचायतीचो विकास करपाचो ना, आमकां थंय रस्ते आनी गटारां बांदपाची ना, आमकां मनशाचो विकास हो इंडिव्हिज्युअल डेव्हलपमेंटाचेर करपाक जाय. तेजी ट्रेनिंग ही हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक दिल्या, तेजी ट्रेनिंग आमचे जे ऑफिसर्स थंय येतले अशा 200 लोकांक आमी ट्रेन केल्या. पयल्या फेजींतल्यान दर शेनवारा हे सगळे मनीस सकाळचो आदेश आसत, सांजचो आदेश आसत, तांच्या कन्व्हिनियंटा प्रमाणे 3 वरां मागीर पंच आसतले, एक्स पंच आसतले, गांवांतलो देवस्थानचो अध्यक्ष आसतलो, कॉपरेटिव्ह सोसायटीचो अध्यक्ष आसतलो, किंवा गांवांतलो युथ क्लब आसतलो, महिला आसतलो, तुमकां कितें गरज आसा तें सांगात. हय म्हाका कोण तरी म्हणटलो म्हाका ट्रेनिंग जायी, आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमच्यो महिला हे प्रॉडक्ट तयार करपाक शकता, आमकां मार्केट जाय. मागीर हँडीक्राफ्ट आसतले किंवा खादी ग्राम उद्योग आसतले, हांच्या मार्फत तांकां मार्केटूय अवेलेबल करून दिवपाची सरकाराची तयारी आसा. आमकां खंय तरी स्वयंपूर्णते वाटेन वचपाक जाय. खूब पुरो जालें की आमी आमच्या दुधा खातीरय जाल्यार आमकां कर्नाटकांतल्यान हाडपाक जाय, भाजी जाल्यार आमकां बेळगांवांतल्यान हाडपाक जाय, चिकन आनी तांतयां जी आसा तीय आमकां कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांत हाडपाक जाय. कितले दीस हाडटले? अरे दूध ते कितें? आमकां म्हाका दिसता दिसाक जर 4.5 लाख लिटर दूध लागता आसत, आमचें प्रोडक्शन फक्त 20,000. आमच्या गांवांतल्यो जर महिला आसा, अरे 90% ज्या सबसिडीचेर आमी गायी दिता आसत जाल्यार अजुनूय गांवांतली आमची महिला भगिनी कित्याक घेवपाक पावना? हांवें ऑलरेडी ताका सांगलां की अडथळे आहात ते सायडीक काडून उडयात आनी गांवांतल्या मनशाक कशी मदत करपाक जाय पयलीं ती मदत आमकां करपाक जाय. दुधाच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण आसतलो, भाजयेच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण आसतलो, चिकन आसतले, तांदूळ आसतले. अरे गेली 60 वर्सां जाली आमी भात लायता. आमी भात कितें करता? आमी भात काडटा आनी हांगासर बेंगलोराक धाडटा प्रोसेस करपाक. एकूय अजून रायस मिलचो विचार गोंयांत जालो ना. वो कित्याक जालो ना? आमी म्हणटा की फूड प्रोडक्शनच न्हय तर ताजेर प्रोसेसिंगूय जावपाची गरज आसा. 17 रुपयान किलो तांदूळ काडले काय विकले, खंयची तरी सोसायटी विकत घेतली काय ते काडले बेंगलोराक धाडले. पयले फावटी सरकार विचार करता आमची पयली रायस मिल जी आसा म्हणजे जेचेर करून प्रोसेस करून सुरू करपाचोय विचार सरकारात केला. आयज सांजचो हांव प्राउडली म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता तुमच्या काणकोणांत फोव तयार करपाची पयली म्हणजे ज्याच्या दृश्टीन आत्मनिर्भरतेच्या वटेन पयलें पावल मारपाक सुरू केल्लें आसा. ही काणकोणकारां खातीर अभिमानाची गजाल आसा. आनी स्वयंपूर्णते वाटेन जर आमी वयतले आनी गोंय स्वयंपूर्ण जर जावपाक जाय, म्हाका दिसता हांगा आसलेले समेस्त काणकोणकार खूब मोठो वांटो जो आसा हो स्वयंपूर्णते वाटेन करपाक शकता. कारण मुळात हांगासले लोक जे आसा हे कश्टकारी लोक आसा, शेतकरी लोक आसा, तांकां बरेचशे फावटी कितें करपाचें कितें ना आनी काम करपाची ताकद आसा. ताका फक्त मोटिवेट करपाक जाय, ताका स्किल करपाक जाय, कितें करपाक जाय हें सांगपाक जाय आनी ताका मार्केट मेळोवन दिवपाक जाय. सरकाराची तयारी आसा. आमचे इजोरबाब फर्नांडीस खूब बरें काम करता. तुमचे पंच सरपंच हांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान जर आमी वेवस्थीत रित्या प्लॅन केलें जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता गोंयाक जाय ती अर्दी भाजी ही तुमच्या काणकोणानूच जावपाक शकता. तुम्ही तितक्या प्रमाणे तुमची ताकद आसा आनी हे सगळें इंटिग्रेट करपा खातीर, इंटिग्रेट फार्मिंग करपा खातीर आमचें कृषी भवन जें आसा हें निश्चितच खूब मोठ्या प्रमाणात रोल ओपयतलें. आयच्या सुवाळ्याक हांव चड वेळ उलयना. जवळपास पावणे दोन जाल्या. दिसा सकाळी 10:30-11 वरांचेर तुमी हांगासर आयिल्ले. म्हाज्या प्रेमापोटी म्हणात किंवा सरकाराच्या कामापोटी म्हणात, तुम्ही सगळे जाण अलबत हांगासर उपलब्ध रावले. सरकाराची हर एक येवजण, खंयचीच येवजण म्हणजे कोविड-19 आयलें सुद्दां जाल्यार बंद उडयनासतात. पण हांव वयता आसतना एक गजाल सांगता, हें सरकार जशें हांवें शेतकारांचें कश्टकारांचें म्हटलें तशेंच हें सरकार अपंगांचें आसा. आमी पयले फावटी सांगलां फुडल्या म्हयन्याभराच्या काळात जो अपंग आसतलो, कोणाक व्हीलचेअर जाय आसतली, कोणाक इयर एड जाय आसतले, कोणाक पाय जाय आसतलो, हे सगळे जाण आपल्या पंचायतीत रजिस्टर्ड करा. फुडल्या 1 म्हयन्याच्या भितर ह्या गोंयांत एकूय अपंग उरचो ना की ज्याच्या पर्यंत आमी पावोंक ना आनी जाका मदत जायी ती पावोंक ना अशें उरचें ना. 100% लोकांक सोदून ही मदत दिवपाचें काम हे सरकार करतलें. त्या खातीर हे सरकार हे सामान्यातल्या सामान्य मनशाचें आहा हें सांगतना आमकां खूब अभिमान जाता. ह्या सुवाळ्याचेर परत एकदां हांव खरोखरूच तुमचो मना पासून आभारी आसा. दनपारच्या 2:15 वरांचेर इतक्या व्हडा संख्येन तुमी हांगासर उपस्थित आसात आनी निश्चितच जाता तितके बेगीन कृषी भवन पुराय जातले आनी फुडल्या 1.5 वर्साच्या कार्यकाळात जायत्यो सरकारच्यो योजना तुमच्या कडेन हाडपा खातीर, काणकोण तालुक्या खातीर विशेष करून त्यो योजना पावोवपा खातीर हांव सदोदीत कटिबद्ध आसतलो. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. ह्या समानाच्या भावनेन मागता आमचे जेडीओ कविराज नायक राजगोयन तांणी सगळ्यांक उपकार मानपाक वयचे. नमस्कार. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले आमचे
मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, आमचे कृषी मंत्री तसेच डेप्युटी CM बाबू कवळेकर सर, आमचे आमदार तसेच उपसभापती इजोर फर्नांडिस सर, माजी आमदार विजय पैकोत सर, नगराध्यक्ष श्रीमती नीतू देसाई, आमचे कृषी खात्याचे संचालक नेविल अल्फान्सो सर आणि इतर महानुभाव. काणकोणकरांची गेली कित्येक वर्सां वाट पयले हे स्वप्न आज पुराय जाता आणि गांवचो झेडयो म्हणून हे काम फुडें व्हरपाची संदी म्हाका देवान दिली हे हांव म्हाजें भाग्य समजतां. तशेंच आयच्या कार्यक्रमात उपस्थित आशिल्ले आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत वेळात वेळ काढून काणकोण आयले आणि त्यांनी ह्या कार्यक्रमाक आपले हाजरी दिली म्हणून हा त्यांचे चडांत चड उपकार आठयता. तसेच आमचे कृषी मंत्री बाबू कवळेकर सर ह्या कार्यक्रमाक हजर रावन त्यांनी ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडयली म्हणून हा त्यांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तसेच आमचे आमदार श्री इजोर फर्नांडीस सर ह्यांच्या ह्या अथक प्रयत्नान आणि स्वता जातीन लक्ष घालून हो प्रकल्प त्यांनी आमकां कमीत कमी वेळार साकार करून दिलो आणि हो दीस आमकां लाभून दिलो म्हणून हा त्यांचे चडांत चड मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सर. आपोवण्याक मान दिवन आमचे माजी आमदार श्री विजय पैकोत आज आमच्या ह्या कार्यक्रमाक सहभागी झाले हांव तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा. तसेच नगराध्यक्ष आमचे कृषी खात्याचे संचालक आणि वार्ड कावन्सिलर आणि इतर महानुभाव, हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे सरपंच, नगरसेवक, पुलीस पर्सनल, इतर पदाधिकारी आणि तसेच हांगा सगळे जमिल्ले आमचे बंधू भगिनीनो आणि ज्या ज्या लोकांनी हे कार्यक्रम यशस्वीरित्या सार्थक करपाचे प्रयत्न केलो तांकां हांव प्रत्येकाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. इलेक्शनाक वर्सभर उरला, बऱ्याचशा जाणांक आमी खूब मोठें कितें तरी करता अशें सांगूंक लागला आनी कोविडाच्या नांवार थोडे जाण फटोवंक लागल्या. थोड्यो पॉलिटिकल पार्टी ज्यो दिल्लीच्यान बीन येयल्या आनी कितें तरी ऑक्सिमीटर घेवन भोंवतात आनी आमी कोवीड टेस्ट करता म्हणून सांगतात. तांकां बळी पडूं नाकात. उलट तोच ऑक्सिमीटर परत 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 क्लीन करिनासतना दुसऱ्या मनशाक वापरून चुकोन एखाद्याक जर कोरोना आसत न्ही जाल्यार तो कोरोना तिसऱ्याक जावपाक शकता. त्या खातीर बेश्टी बोटां दी म्हटली म्हणून तुमी बोटां दिवं नाकात. तांकां सांगात तुमच्याच बोटान घाला आनी घरात चला म्हणून. त्या खातीर हांव हें मुद्दामून कळोवपाक जाय म्हणून सांगता. कारण हांकां जे कोणाक कोरोना बिरोना तांकां बरो करपाचो ना, तांकां फक्त राजकारण करपाचें आसा म्हणून हें चल्लां. म्हाका जस्ट म्हणजे तुमच्या काणकोणान आयज पावल्या ते गाडयो बिडयो घेवन बेश्टे आपली चित्रां लावन घेवन भोंवतात. त्या खातीर तांकां कोणीच बळी पडचें न्ही इतक्याच खातीर हांव परत एकदां मायकारेलो देव बरें करूं. सर एक्झॅक्टली तुम्ही युवा शेतकऱ्यांक हांगा प्रशिक्षण दितली म्हणटा पळय, एक्झॅक्टली कशें प्रशिक्षण दितले म्हळ्यार गव्हर्मेंट जॉब मागपाचे लोक कमी जातले अशें तुमकां काय गव्हर्मेंट जॉब मागपाचें कमी जावप काय ना जावप ही गजाल ना. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की जेका शेतकीन इंट्रस्ट आसा तांकां आयजूय आमी ICRान ट्रेनींग दिता. इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर एट ओल्ड गोवा. जर तुज्या हांगा 30-35 जाण फाल्यां सकाळी तांच्यांनी इजोराक सांगलें ताच्या ग्रामपंचायतींतल्यान आमकां ट्रेनींग जाय म्हणून, ती ट्रेनींग आमी तांकां हांगाच एवेलेबल करूं शकता. जाका हांव इंटिग्रेटेड फार्मींग म्हणटा. म्हणजे म्हाजो जर सपोज एक 10,000 स्क्वेअर मिटरची लँड आसत जाल्यार हांवें कितें कितें करप. म्हणजे हांव अडसाणो लावपाक शकता, हांव मोको हाडूंक शकता, हांव भितर 4 गायी घेवपाक शकता, हांव बोकऱ्योय दवरूंक शकता, हांव डुकरूय दवरूंक शकता, हांव पोल्ट्री घालपाक शकता. आतां ह्या सगळ्या खातीर आमच्यो एग्रीकल्चराच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसा, वेगवेगळ्यो येवजण्यो आसा. थोड्यो 50% आसा, थोड्यो 70% आसा. ह्यो तांकां खबरूच ना. म्हणून एखादो जेन्ना नवीन फार्मर जर तो येता, हांव तुज्या म्हायती खातीर सांगता, म्हाजी स्वताची डेरी आसा. त्या डेरीचेर म्हाजो बायोगॅस प्लांट आसा. त्या डेरीचेर म्हाजो बायो फर्टिलायझर करता. त्या डेरीचेर तुजो जो बॅक्टेरिया जो तुका मेळटा ताका दुसऱ्यान एकट्यान प्लांट घातला, तो बॅक्टेरियाय बी त्याच डेरीचेर जाता. हें सगळें जाका आमी म्हणटा ताका इट इज इंटिग्रेटेड फार्मींग. आतां म्हाका जर मको जाय, हांव खानापूरच्यान हाडटा, तोच मको जर म्हाका हांगा कोणी दिलो जाल्यार तो हांगा हांव घेवंक शकता न्ही. दॅट इज कॉल्ड द इंटिग्रेटेड. दुसरी तुमी म्हणला आतां गोंयांत जावपी अर्दी भाजी काणकोणच्यान जावपाक जाय म्हणलें, गोंयांत जावपी अर्दी भाजी. सो ह्या खातीर काणकोणा खातीर कितें चड फोकस आसतलो काय कितें आतां एग्रीकल्चराचेर? तुवें बरी गजाल सांगली. कारण हॉर्टिकल्चरचो जेन्ना हांवें सर्वे घेतलो पळय न्ही रे, तेणी म्हाका सांगलें आमी पयलीं आतां पर्यंत 20 ते 22 कोटी रुपया हे सबसिडीचेर बेळगांवान दिता. बरोबर आसा काय ना? तितूंतले एग्रीकल्चर आमचो डायरेक्टर तुजो झेडिओ हॉर्टिकल्चर हांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन
एटलिस्ट हे फावटी कितें तरी म्हाका दिसता 70 काय 80 lakhs रुपीज हे काणकोणांतल्या फार्मरांक मेळ्ळे, म्हणजे तांच्यांनी हॉर्टिकल्चरान भाजी दिली. ताच्या खातीर तूं म्हटला तसो आमकां तांकां थोडेशें अपग्रेड करचें पडटलें, तांकां नॉलेज दिवची पडटली, कितें लाय, खंयची भाजी लाय, खंयची गरज आसा, भेंडे केन्ना लावचे, इवन जाता कांदोय गोंयांत जाता न्ही रे, पण आमी लावपाचो सोडून दिला कारण एकदां आमी मार्केट ना म्हणटा आनी दिना. ताका लागून आमी हे फावटी हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर हे इंटिग्रेटेड एकी कडेन येवन तेंच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात जेका टॅक्निकल सपोर्ट जाय ते टॅक्निकल, जेका प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग जाय ते प्रॅक्टिकल, आमी ऑर्गेनीक ह्या नांवान जर वचत जाल्यार आनीकूय खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. ते आमी काणकोणांतल्या फक्त शेतकारांनी फुडें येवचें ते करपाची आमची तयारी आहा. एग्रीकल्चर म्हणलें की उदक येयलें, आतां काणकोणा आमदार ट्राय करता पूण उदकाची मेजर शॉर्टेज इरिगेशन खंयच्यान सपोर्ट मेळना आतां. ताका इरिगेशनचें जें काम कितें तरी पेंडींग उरलां आसतलें पळय न्हू रे, ना डोमेस्टीक युजाक उदक मेळना. आनी दुसरी गजाल सांगलें मरे आतां सगळें सुट्टलें, फाटले 8 म्हयने कोविडान गेल्या. दुसरी गजाल आसा, कामगार वर्ग जो आसा, कामगार वर्ग जो आमकां गोंयांत म्हारग पडटा. बेळगांव हुबळी जर आमी धरले जाल्यार 130 रुपया किंवा 150 रुपया मेळटा, तो आमकां गोंयांत जो आसा तो कामगार शेतां काम करपाचो 500 ते 700 रुपयान तुका हांव उदाहरण सांगता, तुका हांवें नाल्याचें उदाहरण हांगा सांगूंक ना. आमचे जो आतां तुज्या हांगा कुंकळेच्यान वयता तो साळावलेचो कॅनल आहा पळय न्ही रे, वो डिसिल्टींग करपाक कितले हे फावटी 80 लाख रुपया जातले. आमी पयलीं टेंडर काडटाले आनी कोण येवन करताले, कर्नाटकाचे जाल्यार महाराष्ट्रांतले लेबर, तूं सांगला तशें. हे फावटी आमी तें करूंक ना. नॉर्थांतलो तिराळीचो कॅनल 1.5 कोटी रुपया आनी सावथांतलो साळावीचो कॅनल 80 लाख रुपया. सकाळीं येता आसतना आमी दोगांयनी इनॉग्रेशन केलां. वर्कर कोण, मनरेगाच्या अंडर जे रजिस्टर्ड केला पळय न्ही, हांकां काम आमी डायरेक्टली दिलां. म्हणजे 1.5 कोटी रुपया आणि 80 लाख रुपया कोणाक मेळटले? आमच्या वर्करांक. आमची काम करपाची तयारी जाय. मनरेगाच्या अंडर रजिस्टर्ड आसा, आमी मन लावन काम करता, ताका 285 रुपया ताका डेली वेजीस प्रमाणे मेळटा. शेवटी आमी काम करप इतकें गरजेचें आसा. सर आज तुम्ही सांगला की काणकोणांत भायर गोंयांत जी भाजी खातीर काणकोणांत स्कूल चालू केली. काणकोणा कडेन पोटेन्शियल आहा म्हटल्यार मरे तुका जागो आसा, मॅन पॉवर आसा. शेताची जमीन पडक आसा ती ताजेर तुमी शेताची जमीन पडीक आहा म्हणजे सरकाराची काय पडीक ना. सरकाराची असली न्ही रे जाल्यार आमी सांगतले थोडे सरकाराच्यो जमनी शेताक म्हणून घेवनय बी तितूर घरां बांदली हांगा पर्यंत बरें आसा. लोकांनी ती विकल्यो, त्यो विकपाच्यो न्हू. सरकारान ज्यो जमनी दिल्या शेतां लावपाक तितूर शेतांत लावपाची ह्या मताचो हांव आसा. प्रायवेट जमनी तेंच्यांनी लिजार घेवपाची आयक मुगीत नाका जाल्लें हांव सांगूंक शकना. जे शक्य आहा पळय न्ही रे तें सांगता. प्रत्येकान आपूण जर आतां बाबूची जमीन आसा तो जर सपोज लावंक शकना जाल्यार निदान तेणी तो लायता जर आसत न्ही रे जाल्यार ताका लिजाक दिवची. हांगा खंयच ना. तेजो फाल्यां सकाळीं तो जमीन खाता म्हणून बाबून भिवचो न्ही. तेजो जो आमी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जो एक्ट हाडला पळय न्ही, क्लियर कट तेज्या अंडर जमीन तेजी वयची ना, कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या अंडर दिवची, जेणे करून आमी फार्मींग प्रमोट करता. On one side, the government is promoting agriculture. On the other side, the number of conversions, applications received under conversions under 16B. How is the government going to look at हे चुकीचे आहा. नंबर ऑफ एप्लिकेशन आसतली कशी जे कन्वर्शन आसा तो हेच्या पयलीं कन्वर्शन ते जाय न्हू तशें येना. हे फक्त आयज आमी कन्वर्शन जे करता अंडर 16B अंडर ते बारीक जे लोक आसा जेणे घर बांदले आसात, जे इलिगल घरां आसात तांकां खंय तरी आज कायदेशीर करप चल्लें आसा. जमनी बाकीचे आहात त्यो न्ही. हेच्या पयलीं जाल्यार ते वेगळे. आतां ना. आतां आमी शेती वेवसाय करणाऱ्याक तांकां प्रिफरन्स दिल्ले आसा. शेती कोण करतात, जे कोण रोयना सुद्दां जर आमी इन्सिस्ट करतात ती रोवपा जाय. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग सीएमान सांगलें आतां त्यो जमनी सुद्दां जे ओनरांनी रोवपा दिवपा जाय. हो आमचो प्रयत्न आसा. आमी कन्वर्शन करपाचें तेन्ना भर दिनात. शेती जे पडंग आसा ती शेती जमनी रोवपा जाय हें आमी डिपार्टमेंट इन्सिस्ट करता. तुमकां आनी एक मुद्दम सांगता, जे आमी पयलींचे लोक आतां न्ही हांगाचे लोक कामाक मेळनाशिल्ले म्हारागे बरोबर. पयलीं आमचे लोक मोठ्या प्रमाणात कामाक येयत आसले. आज सीएमान सांग तशें जे आयज सगळे मनरेगाच्या अंडर लोक गोंयचे लोक काम करपाक लागला. आतां खंय लोक भायर सरला. आमच्या हालींच न्ही हार्वेस्ट करपाचे जे ऑपरेटर आमचे शॉर्टेज आशिल्ले. पयर आमी जेन्ना एक क्लास हे केली आमकां सावथाक 17 आनी नॉर्थाक 22 हार्वेस्ट ऑपरेटर आमी ट्रेन केल्ले आसा. गोंयचे 39 म्हणजे हार्वेस्ट मशीन चलोवपी. एकूय मनीस नासलो पयलीं कोण नासलो. एक सुद्दां मनीस नासलो हार्वेस्टर चलोवपी. बायलां हाडचें पडटालें. शिकयलें. चल जालें मरे. देव बरें करूं.